मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. मुल्ला नसरुद्दीन 13व्या शेंकड्यांत टर्की देशांत आसलो अशें म्हणटात. पूण कांय जाण म्हणटात ना, तें काल्पनीक नांव. कितेंय जावं, पूण मुल्ला नसरुद्दीना विशीं कितल्योश्योच काणयो आसात. तांतली ही एक काणी. मुल्ला नसरुद्दीनाच्या एका इश्टान ताका म्हणलें, अमक्या दिसा हांव तुका मेळपाक येतां, इतल्या वेळाचेर येतां. आनी नसरुद्दीनान म्हणलें, बरें, ये तूं. ज्या दिसा ताचो इश्ट मुल्ला नसरुद्दीनाक मेळूंक थारायल्ल्या वेळार ताच्या घरा गेलो, घराचें दार बंद. नसरुद्दीन ना. इश्ट रावलो आनी मागीर इश्टाक तिडक मारली. मेळपाक हाणेंच म्हाका दीस दिल्लो, वेळ थारायल्लो, आनी हांव आतां ताच्या घरा आयलां, इतल्या पयसून आयलां, आनी वो आतां ना. देखून ताणें दाराचेर अशें बरयलें. कितें बरयलें? पिसांट, पिसांट अशें बरयलें. आनी तो आपल्या घरा गेलो. कांय वेळान मुल्ला नसरुद्दीन खंय तरी गेलो, फाटीं घरा आयलो आनी पळयतना दाराचेर अशें बरयल्लें आसा, पिसांट. तें ताणें वाचलें. दुसऱ्या दिसा मुल्ला नसरुद्दीन आपल्या इश्टाच्या गांवांत गेलो आनी ताका ताणें म्हणलें, काल तूं म्हाका मेळूंक आयलोलो आनी तूं येता हें हांव विसरलों. देखून हांव खंय तरी पावलों. पूण मागीर फाटीं घरा येतच हांवें दाराचेर तुजी सही, दस्खत पळयली. तेन्ना ताच्या इश्टाक कितें म्हणचें तें कळ्ळें ना. आनी हें सगळें मुल्ला नसरुद्दीनान मातशें हांसूनच म्हणलें. म्हज्या दाराचेर हांवें तुजी दस्खत पळयली. दाराचेर कितें बरयल्लें ताच्या इश्टान? पिसांट. आतां मुल्ला नसरुद्दीन कितें करता पळया, तो ताका अशें म्हणना, तुवें म्हाका पिसांट म्हूण कित्याक म्हणलें आनी कित्याक बरयलें अशें म्हणना. मुल्ला नसरुद्दीन तें गुंडायता आनी म्हणटा, हांवें तुजी दस्खत, सिग्नेचर, सही पळयली. बरयल्ली कोणें? इश्टान. म्हळ्यार आतां कोण पिसांट जालो? इश्ट जालो ना. पूण नसरुद्दीन तशें सांगना, सरळ सांगना तो असो गुंडावन सांगता आनी हांसून सांगता. जिवितांत आमी जेन्ना आमचेर कोण टिका करता, कोण आमचेर राग उक्तायता, तिडक दाखयता आनी असलें कितें नकारात्मक करतना तें आमी नकारात्मक नदरेन पळोवचे बदलेक मातशें तें बदलून सकारात्मक नदरेंतल्यान पळयल्यार तांणी उलयल्लें सगळें आमच्या जिविताक सारें जावं येता. जशें पळय, रुखा झाडांक सारें जाय, तांकां बरें सारें पडटच आनी उदक पडटच रूख झाडां वाडटात. तशें हें आमचे विशीं कोण पळया कितें उलयता, चड करून नकारात्मक, तें आमी दुसरे नदरेंतल्यान पळोवन तांतल्यान आमी खुशालच रावंक शिकूंक जाय. आनी खुशाल रावप म्हणजे हांसप. जितलें आमी जिवितांत हांसता तितलें आमी खुशाल रावता, आमची भलायकी बरी उरता. हें आतां आमकां दोतोरी सांगतात. तूं जर सदां खूब सिरियस रावताय, दुखी रावताय, तुज्यो सगळ्यो ज्यो पिडा आसात तुजे भितर त्यो वाडटात. देखून आमी हांसपाक शिकपाक जाय. आनी आतांच्या काळांत तरी ते लाफींग क्लब म्हूण आसा, थंय दादले वेतात, अस्तऱ्यो वेतात
तरणाटीय येतात आनी सगळीं मेळून सकाळींची हांसतात. कित्याक हांसतात? कांयच कारण ना, ती एक कला. हांसतात. हांसले म्हणटकीर कितें जाता पळया, आमच्या तकलेच्यो ह्यो शिरो बिरो आसात न्ही, त्यो सगळ्यो लूज जातात, सदळ जातात. मागीर थंय रक्ताची पुरवण जाता आमचे मतीक, आनी मागीर कितें आसा भितर टेन्शन तें सगळें वता. देखून आमी हांसपाक शिकपाक जाय. केन्ना केन्ना आमी आमच्या जिवितांत दूख येताना थंय हांसूंक जाता तशें कोण आमकां पिसो वा पिशें वा पिशी म्हणचे ना, पूण तें दूख आसा पळय भितर तें आमी घेवन बसचें न्हय. हय, दूख जालें, दूख आसा, घरांत कोण तरी सोंपलीं, सरलीं, दूख जाता. पूण मागीर आमी तें दूख पयसावन खुशाल रावंक शिकूंक जाय. तितलें आमकां बरें. आनी जितले आमी खुशाल रावता तेन्ना आमच्या संपर्कांत पळय कोण येता तीं सुद्दां खुशाल जातात. कित्याक आमी खुशाल आसा. आनी आमचो खुशाल स्वभाव पळोवन, आमची चाल पळोवन मागीर दुसरे अजेबतात. आरे बाबा, तुका इतलें दूख आसा, तुका इतले त्रास आसात, तरी तूं इतलो खुशाल कसो? तूं इतली खुशाल कशी? अशी ती आमकां प्रस्न विचारची ना, विचारतलींच. कित्याक तांकां अजाप दिसता. दूख कोणाक ना, कश्ट कोणाक ना, त्रास कोणाक ना, सगळ्यांक आसात. पूण इतलें आसून सयत जिवितांत खुशाल रावप आनी केन्ना केन्ना हांसप खूब गरजेचें. भुरगीं पळयात तुमी, जेन्ना जेन्ना भुरगीं खेळटना पळय तीं कितलीं हांसतात, तीं झगडटात, केन्ना केन्ना मारूनय पडटात, रडतात आनी मागीर हांसतात. भुरगीं पळय सदांच खुशाल आसतात, चडशीं हांसतात भुरगीं खेळटना. आतांच्या दिसांनी मातशी परिस्थिती वेगळी. ह्या मोबायलाक लागून आतां भुरगीं खूब सिरियस जावंक लागलात आमचे भशेन, आनी हाका लागून तांकांय प्रॉब्लेम्स तांचे वाडूंक लागलात. ती गजाल वेगळीच. नाजाल्यार भुरगीं पळय अशें तांकां खेळूंक सोडा, तीं खुशाल आसतात, एकदम मजेन आसतात. तरणाटी सुद्दां एकामेका ती मेळटना उलयतात आनी कितें हांसतात. ती कित्याक हांसतात तांकांच खबर आसा, पूण ती हांसतात, ती बरी गजाल जिवितांत. म्हणटच आमी सदां जिवितांत खुशाल रावया आनी दुसऱ्यांकय आमी खुशाल करुया. अंतल्यान आमचें जिवीत खुशाल बरी जाता आनी तांचेंय जिवीत खुशाल बरी जाता. तांच्या जिवितांत आसले त्रास, कश्ट, दूख थोडे तरी उणें जातात. तर असले आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.